जिविताची झर जेजू दिता जिविताची झर जीविताची झर जेजू दिता जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर म्हाका जाय दया न्ही बलिदाना. मोगाच्यान तुम्ही पळयतात आणबावार्थ्यांच्या मंदिरां भायर ह्या देवळां भायर थंय तांणी त्या मंदिरांत प्रवेशाच्या पयलें भायर कितें दवरनासता वानो न्ही ताट्यांनी प्लेटींनी फुलांगी फळांगी नारळ गे कानिको गे अगरबत्ती गे आनी कितें वय मग कित्या खातीर दवरतात कित्या खातीर तांणी कांय तरी व्हरून न्हू तांच्या देवाक भेटयच जाय म्हणून आनीक गुलामपणांत आसात मात्र न्ही आनी थोड्यांक तांच्या परबे वेळार बोकऱ्याक बली भेटोंक आसा पूण तुका आनी म्हाका आमकां बली भेटोंक आसा गी फुलां दिवंक आसात गी फळां दवरूंक आसात गी नाल्ल पडूंक आसा गी ह्या उदबत्ती पेटोवंक आसा गी एब्राहिम बरयल्ल्या पत्रांत अवस्व 10 वळ 4 तावन 11 हिब्रू चॅप्टर 10 वर्सेस 4 to 11 कित्याक बैलांच्या आणि बोकड्याच्या रक्ताक केदीस पाप काडची सकत ना. आनी कित्याक ही बलिदानां भेटयतात फुलांची जावन फळांची जावन नाल्ल जावन या बोकरे जावं या थोड्या देवळांनी जावं पुरो कोंबे कोंब्यो खंयच्या अर्थान तेगे समर्पण करतात ह्या बलिदान भेटयतात तांच्या पातकाक बोगसता म्हणून तांणी केले अपराध पूण हांगा देवाचे वता कितें म्हणटा ऐका कित्याक बैलांच्या आणि बोकड्याच्या रक्ताक केदीस पाप काडची सकत ना. बोकरो जावं दी बैल जावं दी घोडो जावं दी या उंट जावं दी आनी केदी व्हडली मनसत जावं दी बोकऱ्याच्या आनी बैलाच्या रक्तांत पाप काडची सकत ना. पाप काडची सकत आसना. तुजी खंयची खाणीक पेटोवन तुज्या पातकांच्या बॉक्सांनी जोडूंक साद दिसना. देव कितें खुशी व्हरता मुखार ऐका ह्या पासूनच आपूण संवसारांत येताना क्रिस्तान म्हळें बलिदाना आणि अर्पणा तुका नाका जाली. अर्पणा नाकात बलिदाना ताका नाकात पूण म्हाका एक कूड तुवें तयार केली. कूड तुवें तयार केली. कूड म्हळ्यार कितें रूम न्ही हांगा भिये नाकात. एक कूड तुवें म्हाका तयार केलें. होम बलियो आणि दोष परिहाराची बलिदाना तुका मानवली नाकात. तुजी दोश बलियो या होम बलियो तुका मानवाली नात. तवळ हांवें म्हणलें पळय हांव आयला. पवित्र ग्रंथाच्या कवळ्यार म्हजे विशयान बरोवन आसलेले बरी देवा तुजी खुशी करूंक हांव आयला. कितें जाय तुवें आनी हांवें आमी केल्ले देवाची खुशी तुवें आनी हांवें आमी पाळिल्ले जायचे. मुखार ऐका पयलें तो अशें म्हणटा बलिदाना आणि अर्पणा होम बलियो वा दोष परिहाराची बलिदाना तुका नाका जाली वा तुका ती मानवली नाका जाली मात न्ही ती ताका मानवानात. खंयची बलिदानां तुका नाका जाली तरी सकड नियमशास्त्राच्या विधी प्रमाणे भेटोवचेत आसली. पळय आनी हे नियमशास्त्र आसलें देखून हे सकड पूण आतां सगळी विधीच ताणें बदलिल्या म्हणटा देवाचे उतर ऐका. उपरांत तो म्हणटा तुजी खुशी करूंक हांव आयला. तशें म्हणल्यार तो पयलेची आराधना स्तुती रद्द केल्यात भाव भयणीनो.
देखून हांव म्हणतो आमी कितले भागी पळया. देखून रद्द केल्यांत पयल्योच्यो रिती रिवाज्यो कायदे कानून नियम आसा रद्द केल्यांत आनी दुसरी एक स्थापित करता. दुसरीच एक ताणें स्थापीत केल्या. खंयची ती? हेच कुशेक लागून जेजू क्रिस्ताच्या कुडीच्या एकच पावटी केल्ल्या बलिदाना मारिफात आमी पवित्र जाल्या. म्हळ्यार न्ही ताच्या बलिदाना मुखांतर एकच बलिदाना मुखांतर आमचे सोर ताणें पदकां धुवन काडल्यान मात्र आमचेर आसलें वजें ताणें भर ताणें काडला. एकच बलिदाना मुखांतर आमकां ताणें आमी पवित्र जाल्या. पवित्र केल्यांत. देखून आज खंयच्याकी तुमी खंयच्या रिती रिवाजां कायद्या कानुनाक ह्या पुर्वसदां देवान आयल्या व्यर्थ जिवनाक आमी आयकलां न्ही पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत वचो 1:18 आणि 19 1 Peter chapter 1 verse 18-19 साबार पुटी आमी आयकलां. तुमच्या पूर्वजातावन देवोन आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनाच्या साली पुर्वसदां देवान आयिल्लें व्यर्थ जिवन त्या व्यर्थ जिवनांतलें तुमकां सोडयल्यांत सोडयलां आमी सोडयलेली परसा सोडयलां म्हूण तुमी जाणात. अशें सोडयिल्लें अशें सोडयल्लें रुपयान वा भांगारान वा नास जातल्या मालान न्ही. भांगार तुका सोडयना रुपयान तुका सोडयना खंयचोय नासवचो माल तुका सोडयना दुडूय तुका सोडयना. सोडयल्लें कोणें? बगार आई बावेन आनी कथावेन शेलयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान आमकां देखून सारकें समजून घेया. स्वता वरवीं तुका सुटका लाभल्या तर सुटका लाभल्या की ना? स्वतान आमकां सुटका दिल्या की ना? देवाची नीत आमकां कितें म्हूण देवान दाखोवन दिलां की ना? देखून आयच्या पयल्या वचपाक आमी आयकुया तातूंत कशी सुटका जोडून पळया न्ही सुटका जोडिल्ल्या उपरांत ती कशी स्वतंत्र जातात देवाची पर्स जाता. एक निर्गमाच्या बुकांत अवस्वर 11:10 आनी उपरांत अवस्वर 12:1-14 मोइजेन आनी आरोनान ही सर्व आजापा फाराव्या मुखार केली पूण सर्वेस्परान फाराव्याचें काळीज दारून केलें देखून ताणें इस्रायलितांक आपल्या देशांतली वसूंक सोडलें ना. पळया न्ही कितलीं कर्गां जालीं हें दोळूच 9 कर्गां जालीं जाल्यार फारावाचेर कितें आतां काळीज दारून जाता. आतां दारून जाला म्हणून तो जिकलो म्हणून चिंतात गी कोणाची काळजां कितलीं दारून जावन दिते फारोवा राया बरी. देवान धाडिल्लें एक कर्ग पुरो तांकां संपूर्ण तरान नास करून उडोवंक. ऐका पास्क म्हळ्यार कितें? उतरोन खंय तावन आलतोडी पडतोडी गे गुलामपणां तावन स्वतंत्र जिविताक भियां तावन धैर्यात्मीक जिविताक खाळोका तावन उजवाडाच्या जिविताक मोरना तावन अमर जिविताक उतरोन आमी ह्या संस्थ्याक ह्या समाजीक ह्या तांच्या कितें संस्कृतीक रिती रिवाजांक नियमांक कायद्यांक कानुनांक गुलामपणाक उतरोन आमी उतरां जाय. तांदून आसचें न्ही रावचें न्ही. पास्क म्हळ्यार उतरलेली उतरोन आनी ती पास्क त्या दाळा इस्रायल प्रजेक इजिप्ताच्या गुलामपणांत आसतना कशें देव सोडयता पळया. इजिप्तान सर्वेस्परान मोइजेक आनी आरोनाक म्हळें हो म्हयनो तुमकां सर्व म्हयन्या पैकी पयलो जातलो. वर्साचो पयलो म्हयनो तो तुमकां जातलो. वर्साचो पयलो म्हयनो की पयल्या म्हयन्यांत म्हळ्यार नवें वर्स तुमी येत नवें जिवीत उतरोन तुमी जोडिल्ल्या वेळार सगळें नवें. आज तुका आनी म्हाका आमकां उतरां येलां जाल्यार आमी उतरां लावन जाल्यार भाव भयणीनो फाटीं वचोंक ना वेचें न्ही. पयलो म्हयनो आनी म्हयन्याचो पयलो वर्साचो पयलो म्हयनो वर्साचो पयलो म्हयनो आनी सर म्हयन्या पैकी पयलो जातलो. इस्रायलाचे सगळे परचे लागीं उलोवन तांकां सांगा ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुमच्या मदल्या हर एकल्यान एक शेळी तालास करूंक जाय. आतां ह्या गुलामपणांतले इजिप्तकारांच्या गुलामपणांतले ह्या इस्रायल प्रजेक सोडयल्लें कोणें? म्हजेन गे पूण कशें सोडयल्लें? शेळये मुखांतर. त्या शेळयेचे रगत तांच्या दारवाट्याचेर ताणें सारोंक नातलें जाल्यार त्या पाटयांचेर त्या संबाचेर तांणी सारोंक नातलें जाल्यार तेय बचाव जाते नात.
हे उडास दवरा. या खरगांत कोण मेल्ले? इस्रायलीत मेल्ले की या इजिप्तकार मेल्ले? कित्याक ते मेल्ले हे मरोंक नात? तांणी शेळी मारूंक ना, शेळयेच्या रगत तांच्या दारवाट्याचेर सारोंक ना. पूण इस्रायलितांनी मोइजेन कितें सांगलें तें केलें देखून. म्हणजे हांगा तुमच्या दोळ्या मुखार आसा शेळयेच्या रक्तान. हांगे इजिप्त घरात ह्या इस्रायलितांक सोडयल्ली शेळी खंयची? आतां ऐका, एक शेळी कसली शेळी तुमी तालास करीचे? ती शेळी खावंक एक कुटाम भोव ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागीं वस्ती करतेल्या शेजाऱ्या संगी मेळून ताचे पयलीं एक शेळी तालास करूंक जाय. एक घराण्याक एक शेळी. ती शेळी खावंक एक कुटाम भोव ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागीं वस्ती करतेल्या शेजाऱ्या संगी मेळून तांचे संख्ये प्रमाणे ती वांटून घेवची. हर एक लोक कितलें खातलो ते पळोवन शेळी विंचूंक जाय. वन्नी ती खावंक दिल्या तांकां शेळी, पण मारले खंयच्या उद्देशा खातीर? मुखार ऐका. शेळी जावंक जाय कसलेंच आयब आयब नातलेली शेळी. आयब म्हळ्यार कितें? कत नातलेली, कळंक नातलेली. देखून हांगा हें आयकल वाचल्या वेळार आमकां ही शेळी मुख्य न्ही, तुका आनी म्हाका आमकां. जेजू क्रिस्त देवाची शेळी. त्या शेळये वरवीं आज तूं आनी हांव आमी कितें जाल्या? बचाव जाल्या. देखून आज ही शेळी आमकां एक पळय न्ही, तांकां उतरायलेली शेळी खंयच्या इस्रायल परजेक. पूण तुका आनी म्हाका आमकां उतरायलेली शेळी ही शेळी न्ही आयबनातलेली कातावेन बोकड्याक ह्या कितें म्हणटात बोकडेक सरी केल्ली ती शेळी न्ही. देखून तुज्या म्हज्या आमच्या दोळ्या मुखार आसा ती ही शेळी आयबनातलेली. आतां पाटी वास. दादली आनी एका वर्साची बोकड्या वा बोकड्या मदली तुमी ती विंचयेत. ह्या म्हयन्याचो 14वो दीस पर्यंत तुमी ती सांबाळूंक जाय. त्या दिसा सांज जाताना सगळे इस्रायल परचेन शेळयांक जीवशी मारूंक जाय. देवान म्हजे मुखार पळया न्ही तांकां सोडोवच्या खातीर उतरोवच्या खातीर हें सकट तयार केल्लें. कशी ती सांबाळी जाय तालासकरीचे मात न्ही 14व्या दिसा पर्यंत कशी ती सांबाळी जाय. आनी उपरांत कितें आसलें? उपरांत इल्लें रगत घेवन ज्या घरान शेळयेचें मांस खातात त्या घरच्या दारवंताच्या दोनी खांब्याक. कोणाच्या घराच्या खांब्यांचेर न्ही, घराच्या दारवंताचेर न्ही. शेळयेचें मांस खातात त्या घराच्या दारवंताच्या दोनी खांब्यांक आनी ताचे वयले पाटयेक ते सारोंक जाय. दोनी खांबे आनी वयली पाटी सारोंक जाय. तेच राती शेळयेचें मांस तुमी खावंक जाय. उजार बाजून बेकामीर उंड्या आनी कोडू भाजये सवें तुमी तें खावंक जाय. जिवें वा उदकांत उकडलेलें तिचें कांयच खावचें न्हय. कोण खावचें न्ही खंय, सगळें भाजून खायचें, सगळी भाजीचे. आनी बेखामीर उंड्या सवय. बेखामीर म्हळ्यार बिना कमीर पूग नातलेल्या. देखून तो आतां आमी सेवता म्हळ्यार उगडासकान आमी सेवता जेजूचे हें रगत म्हणून जेजूचें मांस म्हणून वय मू बेखामीर उंडो वय की न्ही. आतां आमी सवसो उंडो खाली उडासकान त्या शेळयेक मान तें रगत त्या दारवंताच्या दोनी दारवंताचेर आनी कांब्याचेर आनी पाटयेचेर. पूण मांस तांणी केला वय की न्ही, रगत ताणें वरयला वय की न्ही. आज आमकांय पळया न्ही जेजून संपूर्ण तरां ताका आसाने दिला वय. कितें पाटीन दवरला सांगा? कांय म्हणी पाटीन दवरला गे. तकलेच्या माथ्यान पांयाच्या तळा पर्यंत वय मू सगळी ताजी खूड ताणें समर्पीत केल्या. रगत माणूस तेंबा पर्यंत ताणें वरयला. तर आज म्हाका आनी तुका आमकांय भाव भयणी सुटका मेळ्ळ्या. देखून वो खाली एक आमकां खाली म्हळ्यार उडासा मात्र मागीर हांव पुराय उडास खरी जे कशें जेजू सांगलें हें तुमी करा म्हज्या उडासाक म्हणून. हांगा या आतां जुदेव ही पास्क परब आजुनूय ती कितें करनासात, आचरण करनासात. मागीर आमकां आयको मेळटलें न्ही माने ही उतरोण आसा न्ही गे. तुमकां गुलामपणांत उतरयल्लें हांवें म्हजे मारिपात म्हणजे ते शेळयेक मारन शेळयेचें रगत आसलेल्यांक सर घराण्याक हांवें उतरयल्लें. ही पास्क परब संततीच्या संततीक तुमी आचरण करूंक आसा म्हणटा मागीर देवाचें उतर. ऐका मुखार
सकाळपर्यंत कांयच दवरचें न्ही सकाळपर्यंत कांय सुद्धा वरचे नाही जे कितें उरता ते तुम्ही दीस उदेवच्या आदी लासूंक जाय हे परी तुम्ही ते खावंक जाय तुमच्या कामराक पाटो बांदा पांयांक वांडो घाला आनी हातांत एक दांडो घेया आतां केल्ल्या उपरांत हें कित्याक कमराक पाटो कित्याक परत गुलामपणांत रावूंक न्ही भायर येवंक कमराक पाटो बांदा पांयांक वांडो घाला पांयांक वांडो घाल आमी वांडो केदाळ घालता भितर येताना भायर येताना आं आनी एक आनी हातांत एक दांडो घेया कित्याक दांडो जायचे सुनी येवन तुका सप्तात म्हणून गे दांडो काल्याक एक बॅत तुमच्या हातांत आसून धाकटें बॅत न्ही एक दांडो आसूं दी सोलोंक कितले सलीस जाता वय मू ना गे आतां हांगातून तिका वयर चडत जाल्यार तुमचे कडेन दांडो आसल्यार तुमकां वयर चडोवंक सलीस जाता की दांडो नाटल्यार सलीस जाता आज आमकां कितें जालां आमकां चलोवन संवय ना एक दांडो आसा जाल्यार भाव भयणीनो आमकां एक्स्ट्रा कितें मेळटा दांडो हें करतना वय की न्ही पळया एक लांब सत्री जाल्यार तुमी तेंकून चला तुमकां बर पडना म्हळ्यार तयार आहे वेची तयार आहे रावची तयार आहे न्ही सुटका जोडिल्ल्या उपरांत ही कर्गां येताना तुमी त्या कर्गांत नासोन वेचे न्ही भायर सरा तुमकां सांगलें करा आनी थंयच्यान भायर सरा आज भाव भयणो कित्याक हांव सांगता म्हळ्यार आनी की आमी इतलें आयकून सत जाणां जावं आनी कित्याक गुलामपणांत तसावंगी भियान कावजेन कोणी आमचेर पदवी चलयता अधिकार चलयता म्हणून देखून न्हू दांडो घेया बेगी बेगीन ते खाया सर्वेस्पराच्या मानाक संभ्रमची पास्क परब ही परब केन्ना तुमकां सुटका मेळ्ळ्या पळय ती परब तें आचरण जेन्ना तुमकां पातकांत सुटका मेळटा त्या दाळा आचरण वेचीक पोतू फाटयां येयलो वय आपल्या बापाय साशें त्या दाळा आचरण दाबाजो ह्या लुकाच्या वांजेलांत वचो एक वळ 7 सांगता एक पातक्याच्या परतवण्या थंय व्हरतो दाबाजो ऐका हांव तुमकां सांगता पाश्चातापाची गरज नातल्या 99 नितिवंतां प्रास पाश्चाताप बघून चिणी बदलतेल्या एक पातक्याचेर सर्गी चड संतोष जातलो संतोष म्हळ्यार दाबाजो संभ्रम आचरण देखून जेन्ना तुवें आनी हांवें ह्या बंदड्यांतले बांदपासांतले गुलामपणांतले आमकां भायर काडलां तर खरेंच तें तुका आनी म्हाका आमकां पास्क परब न्ही अशें खंयच्या समाजान नेमेरलेली फेस्तां परबो आपल्या सेवाकाक मैजेक धाडन ते इजिप्तकारांच्या गुलामपणांत 430 वर्सां त्या गुलामपणांत ती आसली सोडयिल्लें कोणें देखून कोणें सोडयलां ताच्या मानाक परब देखून अशें तुमी करतना पळयात की जेजूक तुमी स्विकार केला जाल्यार देवाची हे शेळी म्हणून ताच्या आमोलीक रक्ताच्या वरवणे वरी कुर्साच्या मरणा वरी तुका ताणें सोडयला म्हणून तूं खंडीत सत मानताय तर हांगा मुखार ऐका त्या नंतर कितलीं खरगां येवन दीत वादाळ येवन दीत आवर येवन दी पिडा शिडा येवन दी आनी खंयची मारेकार पिडा येवन दी भाव भयणीनो हें ह्या शेळयेच्या आमोलीक रक्तान पळय कोणाक त्या लायलां तांकां कांय बादाक जायना आतां ऐका ते राती हांव इजिप्तांतल्यान उतरून वेतलो आनी इजिप्ताच्या हर एक प्रथम जनिताक जावं मनशाक जावं मनजातीक जिवशी मारतलो पळय कोणाक जिवशी मारतलो तो प्रथम जनित कोणाक इस्रायलाच्या की इजिप्तकारांच्या प्रथम जनिताक मनशांक तशेंच मनजातींक कित्याक तांकां नाश करतलो तांच्या घराच्या दारवंतांचेर ह्या पाटयेचेर शेळयेचेर रगत देखून हांवें सांगलें सोडयल्लें कोणें त्या शेळयेच्या रक्तान तुका आनी म्हाका आमकां सोडयलां कोणें देवान धाडलेल्या शेळयेच्या रक्तान तर आमकां जुद्यां वरी पास्काचरण करूची गरज न्ही आमकां जेजू क्रिस्ताक वळखल्यांक सत मानतल्यांक ताच्या एकवटांत असलेल्यांक ही परब ज्या दिसा तुका जेजून सोडयलें ज्या दिसा तुका ताणें व्हरतें मोल देन विकतें घेतलें मुखार ऐका हांव इजिप्तांतल्या सर्व देवांक शिक्षा लायतलो हांव तो सर्वेस्पर हांगा देवाची उतर सांगता इजिप्तकारांच्या सर देवांक शिक्षा लायतलो हांव तो तो सर्वेस्पर म्हणजे देव न्ही जाल्ल्यांक
जर तर आमच्या क्रिस्तांव म्हणल्याने देव न्ही जाल्ल्यांक देवाचो स्थानमान दिल्यार तांची देवी नासतले आनी तांच्या देवा सांगात तेय नासतले ना जावन आसात भाव भयणीनो. पळय आनी जेजूक वळखले तांकां पिडा शिडा आयल्या वेळार कशें ते स्विकार करतात. जेजूक वळखानातले कशें स्विकार करतात. सकाळी एक ल्हानसो व्हिडिओ हांवें पळयलो. एक ल्हानसो भुरगो ताजो बापूय एका वर्सा पयलीं अंतरला आनी वय आतां मरणाच्या तनेर आसा आनी दोळे उक्ते करून तो पळयता दर्शनांत पळयता ताजो बापूय जेजू सांगात उबो रावलो पळयता इतलो सोबीत आसलो पळयता आनी पुरो वर्णन दिता. डाडा तूं थंय अशें जेजू तूं केदाळ म्हाका व्हरूंक येता अशें उलयता. नाटक न्ही न्हिदेंत न्ही दोळे उक्तेत आसा तो पळयता दर्शनांत. तो व्हिडिओ केला. आज कितें म्हणटात उतरोण म्हळ्यार कितें म्हणटात सुटका म्हळ्यार ही ताका वळखा नातल्यांक ताजे रगत नातलेल्यांक सगळ्यांक ताणें नाश करून उडयलें. आनी कितें केलें. तुम्ही वस्ती करतात ती घरां दाखोवन दिवंक शेळयेचे रगत एक गुणा जातले. पूण कोणाच्या त्या घराच्या दारवाट्याचेर आनी फाटयेचेर दारवंताचेर आसलें रगत आसलें एक गुणा जातले. एक खुणा सोडयलेली पर्ज म्हणून एक खुणा जातली. ते रगत पळयतस हांव तुमकां कांय वायट करिनासता. तरी आतां जेजूच्या आमले रक्तान तुकाच तुवें संरक्षण जोडून घेतलां. हांगा कितें म्हणटा देवाचे उतार तसल्यांक हांव कांय वायट करिनासता मुखार वेतलो. तरी आज तुका आनी म्हाका वायट आतां निवारता कोण. जेजूचे आमले रगत देखून सदांय तुमचेर तुमच्या कुटुंबाच्या सहसान्यांचेर भुरग्यां बाळांचेर सर तुमच्या घरांचेर जावं पुरो इजिप्त घरांच्या त्या दारवंतांचेर फाटयेचेर आसतलें. पूण आमकां तकलेच्या माथ्यांत आनी पांयाच्या तळा पर्यंत तें आसा तें मागणें आसा तें कंतारी आसा. मुखार हांवें इजिप्ताक शिक्षा लायतना नासाचे कर्ग तुमचेर येवचे ना. हो दीस तुमकां एक उगडासो दीस जातलो. दुसऱ्यांक शिक्षा लायतना नासाचे खर्ग तुमचेर येवचे ना. आतां कितलीं खर्गां आयल्यान गे ना आमच्या दोळ्या म्हाका पळया न्ही गे उडास करा न्ही गे म्हारेकार पिडा येवन गेली गी ना. पूण ताजे उतार ताणें पाळला गे ना. ताज्या आमले रक्ता वरी सोडयलेल्या पर्जेक ताका वळखाल्ल्यांक ताणें सुटका दिवन आमकां सुरक्षीत दवरलां गे ना. पूण तुका आनी म्हाका जेजू म्हणल्यार आतां तारवांत ताणें सुरक्षीत दवरला म्हणटा देवाचें उतार. ऐका पेद्रूचें पयलें पत्र वचप 3:20 आनी 21. नोएच्या काळार नोए आनी ताजें कुटुंब 8 जाणां ती तारवांत भितर आसलें देखून ती बचाव जाली वय मो. आतां हांव तूं आमी खंय आसल्यार कोणा थंय आसल्यार बचाव जाता. ऐका पेद्रूचें पयलें पत्र वचप 3:20 आनी 21. हाणींच आदी मागा एक वाटेन नोये तारो बांदून आसलेल्या वेळार आनी एक वाटेन देव दीग शांतीन राखोन आसतना सतमानूंक इन्कार केल्लें. त्या तारवान थोडेच म्हणजे 8 जीव मात्र त्या तारवांत उदकांतल्यान उतरोन बचाव जाल्ले. ते तारो म्हळ्यार पविस्नानाचें प्रतिरूप. हे पविस्नान आंगाचो चिकल धुवन काडिना. पगार देवा लागीं एक बरें अंतस्करण मागोवन जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जिवंतपणा वरवीं आतां तुमकां बचाव करता. कशें बचाव करता. आतां आमी खंयच्या तारवांत असल्यार बचाव जाता. जेजू क्रिस्त म्हणल्यार तारवांत ताजे एकवटांत आमी आसल्यार आमी बचाव जाता. मुखार ऐका. हो दीस तुमकां एक उगडासो दीस जातलो. तुमी तो सर्वेस्पराच्या मानाक एक परब कशी संभ्रम उगडासो दीस देखून आज जुदेवांक उगडासो दीस तो जुदेव आतांय ती पास्क समारंभ करतात. तांणी इजिप्तांत तावन भायर आयिल्ली घडी तो पास्क. पूण ते आतां गुलामपणान नान गी चिंतून पळया तो इजिप्तांतून भायर आयल्यात. पूण आतां इस्रायल म्हळ्यार गांवांत आसात वय मू. पूण आनी कितें गुलामपणांत आसात नान गे कितले झुजां जातात. सोडयलेली पर्स जाल्यार वय मू झुजां जायची गी. सोडयलेली पर्स जाल्यार स्वतंत्र जावन आसाची वय मू. कोणेच तांकां खंयच्याच रितीन अडकळ हाडची न्ही. पूण तांची सोडवण केली संवसारांतली सोडवण तुजी आनी म्हजी आमची सोडवण केली.
पातकात ಅವನು वायट आतां ಅವನು उडोल आमी आयकलें निंगे कितें तें तुमी वस्ती करता तीं घरांनी दाखोवन तुमच्या शेळीचेर तेणी मुखार वेतलो कांय वायट करीन आसता मुखार वेतलो आमी इजिप्ता शिक्षा लायतना नासाचें कर्ग तुमचेर येवचें ना ही सुटका तुका आनी म्हाका आमकां आज हें संरक्षण तुका आनी म्हाका आमकां पळया केदाळ पर्यंत उगडास मुखली वट सांगता संततीतावन संतती पर्यंत हो उत्सव एक शाश्वत कायदो कसो तुमी संभ्रमतले केदाळ तांकां सुटका मेळिल्ली कितल्या वर्सां पयले संततीतावन संतती पर्यंत तेंच ते आतां जेजू आयिल्ल्या उपरांत जेजू ते मेळिल्ली सुटका तांणी आनी स्विकार करूंक ना भावा भयणीन जेजून तांकां ह्या संवसारांतले उतरोवन बसयल्ल्या त्या ससण्याच्या जिविताक पावोवची ती वाट दाखयल्या म्हणटा आनी स्विकार करूं ना पूण तुवें आनी हांवें आनी तुवें आमी परत परत आमी उडास करता विनंगी आतां तांकां उडास काडूंक कितें सांगलां तांकां सोडयलेल्या दिसाचो उडास काडूंक सांगला वय मू तुवें आनी हांवें कसलो उडास काडीचे ह्या रिती रिवाजांच्यो नियमांचो गे कायद्यांचो गे कानुनांचो गे आयच्या वांजलांत शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां दाखोवन दिता आमकां तो उडास नाका आमकां कसलो उडास आयचे सोडयिल्लो उडास आमी स्वतंत्र जाल्लो उडास आमच्या पातकांतल्यान आमकां भायर काडिल्लो उडास आमी आज काडी जाय आयका आयच्या शुभ वर्तमानांत मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 12 आनी वळी 1:8 साबता विशयांतले सवाल आतां साबता विशयांतले सवाल 10 उपदेशां पैकी मैजे मारी पादिल्लो एक उपदेशावन आसा कितें तो निर्गमन बुक आनी अवस्वर 20 वळ 8 तावन 11 बुक ऑफ Exodus chapter 20 verse 8 to 11 साबताच्या दिसाचो उगडास दवर आनी तो बागेवंतपणी सांबाळ 6 दीस तुवें वावर करियेत आनी तुजें सगळें काम करियेत पूण 7वो दीस सर्वेस्परा तुज्या देवाक समर्पिल्लो साबत त्या दिसा तुवें कसलोच वावर करचो न्हय जावं तुवें जावं तुज्या पुतान जावं तुजे तुवें जावं तुज्या साकरान जावं तुजे साकरणेन जावं तुज्या जानवरान जावं तुजे सुवें तुज्या घरांत वस्ती करतल्या परक्यान कित्याक सर्वेस्परान 6 दिसांनी सर्गांनी सोमसार तऱ्यो आनी तांतू आसा तें सर्व रचलें पूण 7व्या दिसा ताणें विशेव घेतलो आतां 6 दीस आसा तर 7वो दीस आसा वय मू आतां ती आनी इस्रायलितांक दिल्लो तो उपादेश वैगिनी तिसरो उपादेश साबत आनी पाळी 6 दीस तुमी वावर करा पूण एक दीस तुमी विशेव घ्या आतां विशेव काले न्हिदोंगी ओ साबत असो दीस म्हळ्यार काल विशेव घेवंगी गम्मत मारूंगी पेस्तां करूंगी कित्या खातीर वो एक दीस देवान केल्या सर त्या अद्भुत कृत्यांक उडास काण वय मू उडोल सांगलें उडोल आमी आयकलें म्हूण तांकां सोडयलेलें तांकां कशें तांकां संरक्षण दिलें वय गिनी मात्र देव भिरांत तांकां आसा जाल्यार देवाचो उडास काडच्या खातीर देवाची स्तुती करच्या खातीर देवाची सेवा करच्या खातीर भाव भयणीन आतां देवान केल्ल्या त्या कितें म्हणटा विशेश कितें म्हणटात तांकां सोडयलेल्या खातीर एक दीस तरी तांणी देवाचो उडास काडचे आतां देवान तुका आनी म्हाका जेजू थंय सोडयलां तरी तुवें आनी हांवें काली खंय हप्त्यान एक दीस मात्र गे खंय दिसाक खंय 1 वर मात्र गे सांगा देखून हांवें उडो तुमच्या कडल्यान सांगिल्लें तुमकां कळीत आसा जाल्यार तें कांतार म्हणून की तें दिव आमी तुका आमचे खानेक मोगाळ बापा जावन आमची काने तुज्या पातकी ज्ञान मोग तुझो देख मोगाळ बापा मोग तुझो दे बापा आमचे म्हणले ते बापा जावंक तुझे देखून येजूक मी ओपन दिता आमची खाणी आवन आमची खाणी कोणाक आमी समर्पण दिता
स्वामीचे एकवट असल्यावर आमकांच आमी समर्पण दिता ना जेजूक समर्पण दिता ताज्या वरती कानीक ना भावा भयणी देखून केदना तुमच्या उडासाक येता जेजून केल्ली महान कृत्या कीर्तन 40:6 सांगता न्ही Psalm 46:8 कितें म्हणटा येया सर्वेस्पराची कृत्या पळया हर एक दीस हर एक घडी सकाळी दनपारां सांजेर जेजू उडास काडटाना सर्वेस्परान केल्ली अजापां विज्ञता आश्चर्यां अद्भुतां विचित्र कृत्यां उडासा काडा आनी पृथ्वी ताणें केल्यांत विस्मिता निंगी पळया निंगी ओडलो आमी काली नियाळ केलो तांकां त्या इजिप्तकारांच्या गुलामपणांतून सोडयल्ल्या त्या सुटकेसो वय मू तुका आनी म्हाका आमकां कितले फुडें भायर भितर वता ताणें आमकां राखून सांबाळलां गे ना पूण आमच्या मोती घेना निंगी आमच्या कुडीच्या हर एका विस्व्याक ताणें भलायकी दिल्या गे ना आमी थोड्यांक पळयतना तांकां दोळे दिसनात थोड्यांक कान आयकनात थोड्यांक उलोवंक जायना थोड्यांक हाताक बळ ना हात मुट्टल्यात थोड्यांक तोंटे आनी थोड्यांक खंयची ना खंयची पिडा दोसतात कितें कितें उणेंपण आसा तांकां सोलोवंक जायना पूण तुका आनी म्हाका आमकां जितले आमी सरस्प्रचान तूं हाजे पयलीं हांवें तुमकां सांगलां न्ही मालाकी चॅप्टर 3:20 मालाकीच्या बुकांत वस्तू 3 आनी 20 जितलो तूं ताजी स्तुती करताय ताजो उपकार भोवताय ताजी सेवा करताय भाव भयणीनो ताणें केल्या त्यागा खातीर सॅक्रिफायसा खातीर ताणें भेटयल्या बलिदाना खातीर तुका सुटका सोडून दिल्ल्या खातीर जितली तूं ताजी कितें म्हणटा स्तुती करताय तेदा तूं कितें जाता ऐका पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्या ताज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक म्हणजे जेजूक वळखून खऱ्या निजा देवाची भिरांत धरतल्यांक नितीसो सूर्य उदेतलो नितीसो सूर्य आमकां ह्यो रिती रिवाज्यो नाकात नितीसो सूर्य तुमकां उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली नितीसो सूर्य तूं नीत पाळतना तुका भलायकी मतीन तूं नीत पाळतना भलायकी तुज्या काळजांत भलायकी तुज्या कुडींत कितें देवाक मानवता तें तूं करतना तूं सुटसुटीत उर्बेवं तूं कित्याक तुका कितें जड करता गे तूं नीत पाळतना तुका कितें जड कितें जड येता की तूं हळू जाताय देवाक मानवनचें हांवें केलें एक बरी करणी हांवें केली म्हणटा तूं हळू जायना गे एक संतोश उमाळो येना गे देखून साबात म्हणून काही दोपाळूंक वचनाकात भाव भयण केदाळा तुमकां एक अवकाश मेळटा भावान सांगलें सावकाश मागण्याक एक अवकाश मेळटा काही पिडेस्ताक भेट दिवंक अवकाश मेळटा गरजेवंतांक तांच्या गरजांत पावंक अवकाश मेळटा देखून मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें तुमचें बलिदान म्हाका नाका तुमच्या खानिको म्हाका नाका तुमचे रिती रिवाज कायदे कानून म्हाका नाका पुरो जाता देवान येयलें व्यर्थ जिवितांत कितें तुमी आराधन कितें करनासता तें म्हाका नाका म्हाका जाय दया म्हाका जाय मोग देखून कितें तें वास ती वळू आनी वासरां उडयो मारून गोट्यांतली भायर सरतात तशीं तुमी उडयो मारून भायर सरतल्यात आतां हांगा आमी जावं पुरो तोडी तुमी काली हप्त्यांत एक दीस शुक्रार येतात या शेनवाराचे येतात या उन्नवणेच्या मागण्याक एक हप्त्यांत एक फावटी येतात पूण हांव पळयतां थोड्या भाव भयणीक हप्त्यांत सदांय सकाळीं आराधना आसल्या आराधनांत आसात ह्या ब्रेस्तार सगळो दीस आसल्या थंय आसात आयतार सगळो दीस आसल्या थंय आसात हरिहरीनी लोक येतात हांवें थोडे फावटी चिंतचें काही राती न्हिदन आसतना तिदा उठोवन तायल्यान घे म्हणून त्या बाबा सतीश कुमाराच्या त्या रितीर एक सकाळीं 5 वरांची रितीर मागणें सुरू जाता आनी थंय लोक बरो नासता त्या वेळार आनी ह्याच्या भावा अंकूर नारोलाच्या तूं मागण्यात पोरा तेजे 160 हें जाल्यात चर्चेस सगळ्या संवसारार आनी तो खाली एकाच जाग्यार आसा पूण तूं कितें झुमाचेर तांकां व्हडलो स्क्रीन घालून अशें त्या हॉलांत ती सकट सांगता मेळटात तांचे मुखार खाली सेवा की ना आराधन करतले कोण खाली व्हडलो स्क्रीन मात्र आसा थंय हांगा करचें हांगा खंय जलंधरांत करचें सगळें खारी तांच्या दोळ्या मुखार व्हडल्या स्क्रिनांत आसात आनी थंय ती भाग घेतात ती गायन करतना ही गायन करतात ती मागणी करतात ती मागण्या तो देवाचे वता ती बरेंकन आयकतात थंयसर सुटकेचे मागण्या जाताना त्याच प्रमाणे हांगा उबे रावन संपूर्ण ती समर्पीत जातात पळया न्ही कसो पवित्रत्व काम करता पळया आज दोनी आनी सड जाताना कशें पवित्रत्व आमकां वांटो दाखयता पळय तांच्या घरांनीत कोणी येवन तांकां दोशीत सांगा तुका मन आसा जाल्यार तुज्या घरा तुवें TV घाली आनी तें कितें म्हणटात
लाईव्ह प्रोग्राम आसा ते लाईव्ह दवरले भायर भितर वताना तूं आयकोन तशें पळोवन तशें कशें पळय आमची कोंतारां पळय सकाळीं 6 वरां सांजे 6 वरां आमी आयकोन तसं तशें कोणें कितें करीत घालनाका म्हणी येत गी सांगा आयकनाका म्हणी येत गी सांगा ते आयकताना गायन आयकताना या देवाची उतर आयकताना तातूंत तूं भागीदार जाता की ना आज वाटो उक्त्यो जाल्या आज भावां भयणीन सम्याच्या एकवटांत आसूंक निरंतर ताची स्तुती करूंक उडासा काडूंक आतां तुमी आयकलें हें तुमी करा म्हज्या उडासाक खाली आपल्यान ते पुटी उडास काडल्या पावना कश्ट सुमी तुज्या अमूल्य रक्तान तुवें म्हाका सोडयलां ही पिडा म्हाका कांय करूं शकना तुवें म्हाका बसयलां देखून तो हांगा आमच्या विनोदच्या मागण्या वेळार अर्द घंटो आमी त्यो बसवण्यो परत परत उडासा काडटा कित्याक बसवण्यो उडास हाडल्या वरी आमचो भावार्थ कितें जाता घट जाता त्या बसवण्यांचेर तुवें बसयलां सुमी वडल भावान सांगलें न्ही गी कायदे आसात तुका म्हाका आमकां कायदे म्हळ्यार देवाचें उतर आसता तुका आनी म्हाका आमकां पाळूंक बसवण्यो केल्यात ताका पाळूंक उलो आयकोना तुमी आमकां देवाचें उतर दिलां आमी पाळूंक ताणें बसवण्यो केल्यात उतर पाळटल्यांक ताणें पाळूंक आनी त्या वरून कितें जाता आमकां हाजे पोरचे एका शिकवण्यान सांगलें न्ही देवाचें उतर आयकल्या मात पावना ते आमी पाळटा जाल्यार सो ताज्यो बसवण्यो तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जारी जातात जिवीत जाता आसा तूं ताणें केल्ले बसवण्यो हर एक बसवणी तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जारी जाय जाल्यार ते तुज्या म्हज्या आमच्या हातांत आसा कितें तें आमी ताजें उतर पाळल्या वेळार आयकल्लें उतर आमी खरेंच पाळिल्ल्या वेळार उडला आमी आयकलें न्ही इजिप्तकारांचेर धाडलेली ख्यास्त हांव तुमचेर धाडचो ना कोण म्हाका वळखना तांचेर आयिल्ली पिडा तुमचेर येवची ना कोण म्हाका वळखनात ते खंयची बेसारांत आसात तसली खंत बेसारां तुमकां दोसची ना अर्थ वो देखून ताणें सांगचें निश्चिंत निर्भीत निराशी जायना आमी असलो बरोसो आमकां कितें करिना रोमन्स चॅप्टर 5:5 निराशी करिना म्हणटा देवाचें उतर असलो बरवसो आमकां निराशी करिना असलो बरोसो आमकां निराशी करिना कित्याक आपले देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्रत्म्या मुखार कांतरे देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दाराळ ओतला पळय न्ही जेजू ते आमी सुटको जोडल्या म्हणटाना जेजून बसयलेलो पवित्र आत्मो ताणें आमकां दिला की ना धैर्य दिवचो आत्मो स्वतान चलोवचो आत्मो नीत दाखोवचो आत्मो आनी तो पवित्र आत्मो आमकां चलयता जाल्यार ह्या संवसाराचे खंयचेय कायदे कानून आमकां लागू जातात गी खंडीत जायना कित्याक हो पवित्र आत्मो त्या कायद्या कानूना वरवीं चड बळादीक मात न्ही चड नितींत सतांत संपूर्ण देखून हाजे पयलीं हांवें सांगलां गलातकारां पयल्या पत्रांत आनी हांव स्वर 5:18 गलेशियन चॅप्टर 5:18 पूण तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्र कालनान देखून म्हाका 31 वर्सां खंयचे कायदे कानून पाळिना म्हणून न्ही पाळची गरज पडना कित्याक पवित्र आत्मो तुका कितें दिता प्रेरण दिता कितें तुवें करीची कितें देवाक मानवता तेंच करूं कितें तुवें चिंतेचें तेंच चिंतूंक कितें तुवें उलयचें तेंच उलोवंक कितें तुवें आदारीचें तेंच आदारूंक पळय आमी ड्रायव्हींग करतना रुली पाळटा कित्याक म्हळ्यार त्यो केल्ल्यो रुली जावं ती पूण ताज्या पयलीं पवित्र आत्मो आमकां सांगता कोणाकी हाडे नाका कोणाकी बादाक हाडी नाका देखून तुमकां पवित्र आत्मो चलयता जाल्यार कितें तें बरयलां वास्तीवळ नियमशास्त्र काल तुमी नात तुमकां आत्मो चलयता तुमकां जाल्यार आत्मो चलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्र कालनान आज पळया न्ही हर एक पट्यांचे कितें म्हणटा पार्लिमेंटांत तांचे कितें म्हणटा संसदांत सेशन जाता न्हू खूब नवे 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 कायदे कानून पूण सगळ्यांक उतार मेळिल्लें जाल्यार काल एकल्या भावान मागिल्लें हे पळय कॉलेजींत आनी तें शिकप जोडच्या बदलाक काल आमच्या विनोदीच्या मागण्या वेळार काल आमच्या पवित्र पुस्तकाची भयणीन आमच्या फिलोन मागिल्लें आज ल्हान ल्हान भुरगींत इस्काल म्हणून कितें कितें तांकां फर्स्ट स्टँडर्डाच्या भुरग्यांक 10th स्टँडर्डाचे सिलेबस दिलां हें पुराय शिकयतात तें शिकोवच्या बदला खाली आमची एक बायबल कॉलेज मात आसलें पवित्र पुस्तकांत कितें आसा तें मात शिकयलें जाल्यार आज कितलीं आमची भुरगीं 7 जाणां जाती आसलीं मात देवाक वळखातें आसलें कितलें बरेंपण चडूंक साद जातें आसलें म्हणून विनोदीच्या मागण्या वेळार मागिल्लें हें सत भावां भयणीन कित्याक पवित्र पुस्तक तुका आडवाटेक व्हरता गे खंयचेंच पवित्र पुस्तक जावं दी पवित्र बायबल जावं दी अन्य धर्माचें खंयचें पवित्र पुस्तक कोणाक वायटा धरूंक वाट दाखयना बरें करूंक शिकयता वय मू
पूण त्या पवित्र पुस्तकाची गिन्यान ना देखून आमी पटोवन पडल्या म्हणून देवाचे उतार सांगता वय की न्ही देखून हेर कोणी पटोवन पडला जाल्यार ह्याच कारणा खातीर काल एका स्वामीजीचे हांवें आयकलें तो स्वामीजी म्हणटा आनी ताणें म्हळें आतां हे आमचे मुस्लीम भाव जुदेव भाव आनी क्रिस्तांव भाव आमी काजिन्स खंय मुस्लीम व्हडलो म्हणटा आमी काजिन्स म्हणून आमी म्हळ्यार बाबाव आमी सकट अब्रामाच्याच संततीचे म्हणटा तो जुदेवी अब्रामाच्या संततीचे कोण क्रिस्तांवी अब्रामाच्या संततीचे आनी इस्लाम मुस्लिमी अब्रामाच्या संतती आमी काजिन्स म्हणटा तो पूण ताज्या अब्रामाच्या पयलीं तो आदामाक गेल्यार आमी काजिन्स न्ही आमी कोण जाता भाव भयणी जाता हां तें तुका आदी जेजू शिकयता अब्राम तुका खाली काजिन्स करता पूण जेजू तुका देवाची कोणें ताका स्विकार केला हाजे पयलीं सांगलां हांवें तुका जुवांच्या वांजेलांत वचवर 1:12 कोण ताका स्विकार करतात तांणी कितें जोडलां ऐका पण आपणाक स्वीकार केल्या समेत जेजूक स्विकार केल्ल्या कोणाक की नाही धर्म स्विकार केल्ल्याक नाही भाव भयणीनो जेजूक स्विकार केल्ल्या हर एकल्याक म्हणजे आपल्या नावाचेर विश्वास दवरतल्या ताच्या नावाचेर विश्वास दवरतल्याक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले तरी जेजूक सगळ्यांनी स्विकार केल्या आमी कितें जाता देवाची आमी देवाची भुरगीं जाल्यार आमी कितें जाता एकामेका भावा भयणी सांगाता अर्गा देता उपकात जेजू हांव बावरता आयला येता म्हजे ताई हांव उल्हासता वैभव तुजो देखून हांगा साबाता विशयान बरें येयलां जाल्यार रे जेजू साबात पाळा म्हूण सांगना कितें करा म्हूण सांगता एक हें गरजेचें त्या दिसांनी एक साबाता दिसा जेजू गोवाच्या शेतां मदल्यान चमकतालो ताच्या शिसांक भूक लागली देखून ते कणश्यो मोडून खावंक लागले आतां कुडीची भूक लागतना कितें करीचे खायचे ताण लागतना खंयचो तो नियम सांगता पिवून उजो खावन उजो म्हूण सांगा हय की न्ही आनी ताची शीस कितें करतात भूक लागल्या वेळार ते कणश्यो म्हणून खातात फारिसेवांनी हें पळोवन जेजू लागीं म्हळें पळय तुजे शीस साबाताच्या दिसा करूंक आडवारले त्या दिसा साबाता दिसा तांणी खावन उजो पिवूंक उजो हेरां दिसांनी तांणी खायचे पियेचे गम्मात मारचे कळलें जिवीत देवाक एक दीस बरो दुसरे दीस पाळगे सांगा हर एक घडी हर एक वेळ हर एक जागो हर एक संदर्भार भाव भयणीन पण आमी सोडयलेली परस आमकां कळटा हांगा न्ही गी आमी मागणें करच्या वेळार मागणें करता वय की न्ही जेवच्या वेळार जेवता वय की न्ही मागणें करच्या वेळार आमी जेवताय हर एक शिस्त आमी आदार म्हणटा पवित्र आत्मा त्या प्रमाणे आमकां चलयता आतां हांगा देवाचें उतर आयकता आसतना आमी कोणी जेवंक धांवता वगे पूण हांगा ते चलोन वेताना कणश्यो मोडून खातात आनी येता जर कितें म्हणटात हे फारी जेव सूख दाखोवन दितात कितें म्हणून पळय तुजे शीस साबाताच्या दिसा करूंक आडवारलें करतात पूण जेजून तांकां जाप दिली दाविदान आपणाक आनी आपल्या सांगात्यांक भूक लागिल्ल्या वेळार कितें केल्लें म्हूण तुमी वाचून नेनात देवाच्या घरांत भितर सरून फकत याजकांक शिवाय ताका जावं ताच्या सांगात्याक जावं खावंक आडवारले समर्पीत उंडे तांणी केले नात कायदो पयले न्ही साबात असो कायदो मयचे जावन आयिल्लो वय मू दाविदाच्या काळात दाविदान तो मोडला हाच्या पयलीं सांगलां न्ही तुमकां बिस्पानंत शुक्राचें काले मास खावन हें खावन म्हणून ताणें मागीर म्हाका सांगिल्लें आसा म्हजे बर्थडे दीस तो शुक्रार आयिल्लो त्या दीस हांव खंय पयलें आसलो तें वारंगाल दियेसींत ताका जेवणाक हांवें पयलें सांजेर ते नंतर म्हळ्यार आमच्या इगर्जे मुखल्यान पाड जातना हो आज शुक्रार ते म्हाका रियाती जी म्हणटाना हो शुक्रार गे आज न्ही मास खावन जो म्हणलो कायदो आसा न्ही दिवस सिजन म्हणटाना वय गी आमी दनपारां मास खाला म्हणालो तूं कायदो कोणाक दुसऱ्यांक हें भाव भयणींनी आमी कायद्यांचे गुलाम जावचे न्ही देखून तूं साबारपटीचे जे म्हणा बांयत पाडो पडला तशें मरूंक सोडटा ती ताका साबाताचो दीस म्हणून आमी जायते आनी बरें साबाताचो दीस म्हणून हर एक अवकाश मेळटाना आमी कितें बरें आदर देवाक मानतात तें करूंक आमी खुशी बरीच दे तेदो आमी जेजूच्या एकवटांत आसा म्हूण सांगीत जेजू कितें म्हणालो आडवारलेले समर्पीत म्हणटा तांणी केले ना तुवें हर एक साबाताच्या दिसा देवाळांत याजक साबाताचो विशय मोडटात आवळे हांगा सांगला न्ही गी साबात खाली लोकांक मात्र गी याजकांक ना गी ते मोडटात खंय समर्पीत जाल्ले उंडे ते खातात याजक खातात आनी तुमकां उपाशीन धरतात देखून तूं जेजून पळय ताची शिकोवण आयकोंक आयिल्ल्यांक
तांकां खाली पोटान काली म्हणटात बुकेन फाटीन धाडले की पोटभर जेवण बाटीन धाडले वय मू आज भाव भयण आमी साबार जाण कितें जालां ह्या कायद्या कानूनचे हें गुलाम जाल्या त्या गुलामपणांत आमी आसूंक नजो जेजूचे आमी करेस्टीस जाल्यार गरजे प्रमाणे तक्षणा कितें बरें आदारूंक जाता परच्या शिकवण्यात सांगलां तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन ते देवाक महिमा देव दिता आमची हर एक बरी करणी ओ दीस तो दीस ही घडी वो जागो तो जागो तें पळोवंक वयचें नाका खंयच्याय दिसा खंयच्याय संदर्भ देखून हांवें तुमकां दाखले दिले ह्या झाडां तुमकां येवंक जाता उडास काडा थंय सोडयल्लेलो उडास वर्सांत येपटी काडटात पूण तुका आनी म्हाका आमकां जेजून सोडयल्लो उडा वर्सांत येपटी काडूंक हर एक घडी काडूंक जितले पटी तुमी करतात तें तुमी म्हज्या पळया न्ही देखून जेजून केल्ल्या बऱ्यापणाक ताणें दाखयल्या त्या बऱ्यापणाक आमी कितलें ताजे खातीर बरेपण आदारता तें जावन आसा तुजें म्हणजे आमचें आत्मीक बलिदान रोमाकारां बरयल्या 15:12 आनी वळी 1 हें आत्मीक बलिदान जाय जें म्हणटा जेजू न्ही खंयच्या वस्तूंचें बलिदान ऐका तर भावानो देवान आमचे वय दाखयलेले ओड काकुळती सोक डासकांड हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता ताका मानतात पळय न्ही देवचो सांगता ताका मानतात असले हर एक करणी तुजी ताका मानतात असले जायची कोणाच्या गरजेन पावलोय पिडेस्तांच्या कोणाच्या गरजेन पावलोय हें पयनाऱ्याच्या कोणाच्या गरजेन पावलोय पोरच्या बरी त्या बऱ्या समार्या घरा बरी ती ताका मानतात असले समी ह्या पिढी कितें करीचें आतां तुजो बरो मागण्याक वेताय मागण्या वेताना तर रस्त्यार कोणाक तुजी गरज आसा त्या मागण्या सफळ थंय ताका गरजान पाव तें खरें मागणें हें खाली कायदो पाळचें मागणें देखून कितें कस भाव भयणी न्हू हांवें तें हें दिलां आनी नांव दिलां देखून म्हाका वचचें ना खंडी जाण देवाक खंयचें मानता म्हणलें मागणें मानता की ह्या बरी करणी मानता की म्हण तुज्या म्हणजे आमच्या मतींत आमकां साम विचारीचें ती करणी मानता जाल्यार तुज्या आनी म्हजें आमचें बलिदान कसलें बलिदान जायचें देवा मानतात असलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जिवें बलिदान जिवीत दिवचें बलिदान हेरांत संतोश उमाळसो करचें बलिदान हेरांक कसं कितें म्हणटात मोग दाखोवचें तें बलिदान तुज्या म्हणजे आमच्या हर एक कितें म्हणटात करण्या मारिपात हेरांक तें उपकारा पडटा गी ल्हानशें करणी जाल्यार व्हडली तें बलिदान तुवें आनी आमी भेटयचें देखून फाटीं येवन वास मुखार जेजू कितें म्हणालो हर एका साबाताच्या दिसा जालें देखून हांव तुमकां सांगता देवाळा प्रास्वर तो हांगा आसा वडोली बाबा विक्रमा सांगलें न्ही गे साबार जर मागण्यो करतना वो जागो पवित्र हें देवाळ पवित्र हें काले मागण्याचें साल पवित्र खंयचें जागो पवित्र न्ही कोण पवित्र देव पवित्र जेजू पवित्र पवित्रात्मा पवित्र ताजे उतार पवित्र आनी ते उतार तुका आनी म्हाका आमकां करता पवित्र काले हांगा उतार आमी आयकनासतना ते उतार आमकां नितळ करिना तर धुयना तर आमकां पथकांतले संपूर्ण तरान निवारिना तर आमी खंय पवित्र हांव उलयल्ल्या उतरा वरवीं तुमी बेंडून सवरून नितळ केल्ल्या स्वता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुजें उतारस तर कोण आमकां पवित्र करता खंयच्याय पवित्र जाग्यार वचून कोणी पवित्र जायना खंय जाल्यार वसा संवसारांत खंयच्या जाग्याक वचून कोणी पवित्र जायना कित्याक आपडोनी कोणी पवित्र जायना अयो पाद्रा पासून लोबा पडलो पवित्र जाता की जायना बेनाकात पवित्र पुस्तकां पडलें थोड्यान कळलें ओ पवित्र बायबल हांव पवित्र जालो कांय पवित्र जायना पूण देवाचें उतार तुजें तें म्हजें तें आमचें तें जिवीत जाताना आमी पवित्र जाता देखून जेजू कितें म्हणालो म्हाका जाय दया बलिदान न्ही पळय जेजूच म्हणा बलिदाना नाकात वडोली आमी आयकलें होम बलियो आनी खंयच्यो बलियो ताका मानांत म्हाका एक कूड जाय कूड म्हळ्यार तुजी म्हजी आमची कूड ताणें येवन वस्ती करूंक ताजो पवित्रात्मा तुजें तें म्हजें तें आमचें तें बिडार करूंक आनी तो पवित्रात्मा तुजें तें म्हजें तें आमचें तें बिडार करता जाल्यार देवाचें व्यक्तित्व संपूर्ण तर आमचें तें येता दया माया काकळो कसो देव दयाळ आमी जाता दयाळ कशी देव जावन आसा मोगाळ आमी जाता मोगाळ देवाचें हर एक स्वरूप व्यक्तित्व तुजें तें येवन बिडार करता जेन्ना तो पवित्रात्मा तुजें तें येवन बिडार करता वयतर आमी जाता एक जिवें बलिदान आनी मानेवास ह्या उतरांचो अर्थ तुमकां कळीत आसलो जाल्यार निरापराध्यांक तुमी केदी सापराधी करतेनान हे पळय संवसाराक हें जाल्लें तें आमी ताचो गमन करचो न्ही आनी खंयच्यो मोडल्यो केल्यो म्हणून
तांकां भूक लागली तांणी केल्यो निरपराधांक तुमी अपराधी म्हणून आज येतलो की कायदे कानुना कोणाक ते लक्ती करतात पाप आसल्यांक म्हणजे दुबळ्या धाकट्यांक पयशे आसल्यांक गिरेस्तांक पदवेर आसल्यांक खंयचे कायदे कानून व्हडली फोट खंय हांवें आयकलें एकल्यान सांगतना ದೊಡ್ಡ ಸುಳ್ಳು ಎಂದರೆ ಕಾನೂನು ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಒಂದೇ ಮುಳ್ಳೆ ಸಂಸಾರದಲ್ಲಿ ಒಡ್ಲಿ ಫೋಟೋ ಹಿ ಕಿದೆ ಕಾನೂನು ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಒಂದೇ मुळ्ळे आपळे ते उतार फोटो आज निरपराध्यांक तुम्ही अपराधी करतात आणि तर मनशापूत साबत सोधनी आणि मार्काच्या वांजेलांत अवस्व 2 वर्ड 26 जावन वास 26 थंय अभियतर श्रेष्ठ यासाक जावन 27 जेजू कितें म्हणटा थंय आणि ताणे तांकां सांगले साबत मनशा खातीर केल्लो सारकें एका साबत मनशा खातीर केल्लो मनशाक साबता खातीर केल्लो मनशाक साबत केल्लो केल्लो न्ही खातीर केल्लो न्ही आज मनशाक कानुनाक म्हणटात रिती रिवाज आसा जाल्यार कोणाच्या हाजे खातीर सगळ्यांच्या बऱ्यापणा खातीर सगळ्यांनी पाळीचे शिस्त आसा जे वय मनीस कायद्या खातीर केल्लो की ह्या कायदे मनशा खातीर केल्ले ते कायदे बदलूंक जाता की ना आमचे थंय बरेंपण सडटाना न्ही सगळ्यां थंय बरें मन येताना ह्या कायद्यांची गरज आसा की सांगा ना तुका आनी म्हाका आमकां पवित्र चलयता जाल्यार खंयचेय नियम शास्त्र आमकां लागू जायना देखून तो जेजू म्हणटा कितें म्हणालो निमाणे फाटीं येवन मास मनशापूत तर मनशापूत साबत सोधनी देखून कोणाक ऐकायचे हाजे पयलें सांगलां न्ही पेद्रोन जुआन आमी देवाक ऐकायचे की तुमकां ऐकायचे हांगा जेजू कितें म्हणटा साबत सोधनी म्हणटाना आमी जेजूक ऐकायचे की ह्या फारिजेवांक जुदेवांक ऐकायचे देखून आतांच्या काळाचे फारिजेव आसा जुदेव आसा तर तांकां एक दवरा आमकां जेजून सुटका दिल्या सोडवून दिल्या ताच्या उतरा मुखांतर मारणे रक्ताच्या वारवण्या मुखांतर संपूर्ण तरां सर ताच्या गुलामपणांत ताणें तुका आनी म्हाका आमकां सोडयलां देखून ह्या स्वतंत्रतांत आसून बरें आदारूंक ताजो आदार आशिर्वाद करपा आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी जीविताची